धाकटोसो आमचो व्हिडिओ कॉमेंट्स करता सायडीन हांवें जेजूक आर्गां दिवं आनी मोगाची बाब भयणां तुमी सगळीं बरीं आहा म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. ही म्हजी बायल, तेजें नांव बर्ता. आमी तेणें चॅनल कॉमेंट्स केला जायतो तेंप जालो, पूण ते बारीक बारीक अशे व्हिडिओ काडून घालता आनी तुमी तेजे व्हिडिओ पळयतायत, देखून चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तें फुडें सरलां की आपूण एक कितें तरी करूंक, म्हणजे कितें तरी दाखोवपाक, आपणा कडेन कितें कला आसा पळय ती दाखोवपाक तुमकां. आनीक हांव सुद्दां तुमी तेका मानून घेतले म्हणून आनी तुमी तेजे व्हिडिओ पळयतली म्हणून आनी तेज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करतली म्हणून, लायक आनी सबस्क्रायब करतली म्हणून हांव समजता. इतलेंच तुमकां हांव सांगता. आनीक ते ट्राय करता की ते कडेन जाता ते भाशेन बरे बरे अशे व्हिडिओ काडूंक सोदता ते, पूण तेका मातसो सपोर्ट जावो. तेका लागून हांवें म्हणलें तेका तूं कर म्हणून, वच पळोवया म्हणून, करया म्हणून कितें तरी व्हिडिओ काडून, हांव तुका सपोर्ट करता म्हणून. दोगांय आमी मेळोन करया म्हणून व्हिडिओ, एक कॉमेडी व्हिडिओ शे आनी कसले दाखोवपाचें कितें हिंगा कितें जाता, UK लायफ कशें स्ट्रगलर कशें करपाचें पळय तें सगळें आमी तुमकां व्हिडिओनी दाखयतली आनी दाखोवपाचे बरे बरे व्हिडिओ करून दाखोवपाचे ट्राय करतली. इतलें तुमकां सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. चर्स.